धरू गांव जालो जाणटो हाचो आख्ख्या गोंयान गाजता आनी चड करून आयज लास्ट शो गोंयान जावपाचो कितें फुडली तुमचे कितें विचार. एक्चुली लास्ट शो गोंयान जावपाचो ना पूण आयज हो शो पणजेन आसा आनी आमी लंडन वचच्या पयलीं पणजे हो लास्ट शो जावन आसा. म्हणजे आतां पणजे ऑलमोस्ट सगळ्यांनी म्हाका दिसता अशें आमी अपेक्षा करता की पणजेच्या सायडीन लोकांनी पळयला आसतलें म्हणून. सो पणजेचो हो लास्ट शो आसतलो. हाच्या उपरांत आमचो मडगांव 1 सप्टेंबराक जातलो लंडन वचच्या पयलीं लास्ट. आनी ताच्या उपरांत मागीर आमी लंडनाक वता आनी गोंयचें पयलें नाटक लंडनाक वता. खास करून कोंकणी नाटक पयलें कोंकणी नाटक लंडनाक वता. तुमकां कितें सांगपाचें की तुमचें पळोवपाक ही नाटक चडशें करून across all communities पळोवंक येता. हाव यू फील? एक्चुली खरें खूब उमेद जाता आमकां. म्हणजे अशें आमचो असो एक समज आशिल्लो की नाटक केन्ना कॅथलीक ऑडियन्स पळयना म्हणून. आनी आमकां अशें सदांच एक स्वप्न आशिल्लें म्हणजे खास करून राजदीपाचें एक स्वप्न आशिल्लें की दोनी ऑडियन्स वांगडा येवन पळोवचो म्हणून. एक वेगळ्या तरेचो प्रयत्न आमी करुया अशें आमकां सदांच दिसतालें. पूण ह्या नाटकान ते करून म्हणजे पोरूं आमी नव्या एज्युकेशन पॉलिसीचेर नाटक काडिल्लें. म्हणजे नवी एज्युकेशन पॉलिसी कशी आसा किंवा तातूंतल्यान घडलेलो भुरगो कसो जातलो हे लोकांक पटोवन दिवपा खातीर त्या वेळाचेर खुबश्या स्कुलांनी हें नाटक जालें. खुबश्या ऑडियन्सांनी म्हणजे दोनी ऑडियन्सांनी मेळून पळयलें. आनी म्हाका दिसता की गांव जाला जाणटो हें आमचें जैत म्हणचें पडटलें आमकां. कारण दोनी ऑडियन्स वांगडा येता आनी हें नाटक म्हणून येना जाल्यार हो विशय म्हणून येता. कारण म्हादय प्रत्येक ताका जात लागना, ताका खंयची कम्युनिटी लागना, ताका धर्म लागना, कांय लागना. म्हादय हो आमचो प्रत्येकाची आवय जावन आसा. आनी खुबश्या तरणाट्यांक म्हादय म्हणजे कितें ती खबर ना. ती जाणून घेवपा खातीर सगळे ऑडियन्स येता. आनी शेवटी मागीर आमचे कलाकार जे आसा त्या कलाकारांची कला पळोवन आमच्या कलाकारांची म्हणजे जे तांणी ओतलां आपली एक्टिंगेन ते सगळें पळोवन तुस्त करतात आनी भारावन वतात. तुमकां दिसता की दीस इज द स्टार्ट फॉर नाटक टू कम अक्रॉस दीस? ऑफकोर्स येस, स्टार्टूच आमची ही. कारण एक्चुअली खंयच्याच एका एंड आसना. खरें म्हणलें जाल्यार प्रत्येक गजालीची सुरवात खंय ना खंय जायत रावता. आमी 25 वर्सां पयलीं कला चेतना ही संस्थेची सुरवात केल्ली. आमी नवे नवे एक्सपेरिमेंट करत रावले. म्हणजे पयलीं जे 25 शो जाताले ताजे 100 शोज जावपाक लागले. मागीर राजदीपाक सेंच्युरी किंग गोंयचो म्हणून वळखपाक लागले. म्हणजे आमी 100 शोज करपी आमचें पयलें ऑर्गनायजेशन जावन आशिल्लें. सो ताच्या उपरांत अशें एक नवे नवे आमी एक्सपेरिमेंट करताले ह्या फिल्डान. आनी म्हाका दिसता आतांचो म्हणजे गांव जाला जाणटो हें नाटक तर आतां लंडनाक वता. सो ही आमची सुरवात. आनी दोनी ऑडियन्स म्हणजे हिंदू क्रिश्चन मुस्लीम सगळे भाव एकठांय येतात आनी नाटक पळयतात. ही आमची बरी सुरवात जावन आसा. हाच्या उपरांतूय आमी बरें बरें दिवपाचो प्रयत्न करतले आनी ऑडियन्सांक निराश करची नात. चालू आहा दुसरे पेजी? ऑफकोर्स चालू आसा. सांगलें न्ही तुमकां की नव्या एज्युकेशन पॉलिसीचेर आमी पोरूं नाटक केल्लें म्हणून. सो ह्या वर्साचो आमचो प्रयत्न आसा की दोनी कलाकार घेवपाचे. तियात्रांतलोय कलाकार आनी नाटकांतलोय कलाकार घेवपाचो. ऑडियन्स तर आमचो बरोबर येवन पळयतात एकाच थिएटरान बसून. पूण आमी दोनी कलाकार स्टेजीचेर हाडपाक सोदता. आनी दोनी कलाकार म्हणजे कॅथलीक तियात्रांतलो कलाकार आनी नाटकांतलो कलाकार बरोबर येवन नाटक करतात. नाटक म्हणच्या परस तो एक वेगळो फॉर्म आसतलो. नाटक प्लस तियात्र इज इक्वल टू मे बी तियाटक. ऑलरेडी हे करून दवरला. हय एक तुमचे नाटकांतले दाखोव एक डायलॉग. म्हज्या नाटका एक्चुली म्हजे नाटकांतलो डायलॉग म्हजे चड व्हडले ना बिकॉज हांव विलनाचो रोल करता. आनी म्हणजे विलन जर आसलो जाल्यारूच मागीर नाटकान खूब मागीर फुडें पॉजिटीव हे येता. सो म्हज्या नाटकांतलो डायलॉग आयकच्या परस राजदीपा कडेन तुमी उलयतली तेन्ना राजदीप नाटकांतलो जो डायलॉग सांगतलो तो खुबश्या जाणांक मॅसेज दिवपी आसतलो. थँक्यू. या थँक्यू. अरे वा, मोगन पंढरपुरीत रोकडेच लगीन लावून दिले. सॉलिड मरे. स्वास्ते श्रे गणनायकं.
कितें सांगूंक जाय की हें नाटक इतलें तुमचें गाजलें आख्खे गोंयांत तशें आतां भायल्याकूय वचपाचें जगांत? सांगपाचें म्हटल्यार आतां हे संस्थेक कला चेतना वळवय हे संस्थेक फाटली जवळ जवळ 24 वर्सां जालीं काम करता. अनेक नाटकां हे संस्थे बरोबर केल्लीं आसा, बरीं नाटकां केल्लीं आसा. आनी हे नाटकाचो एक प्लस पॉयंट म्हणटा तो म्हादय ही नदी जी आसा हे नाटकाक सामको प्लस पॉयंट. कारण म्हादय ही गोंयाक सगळ्यांक गरजेची. ती अशी जी आमी डायवर्ट जाता दुसऱ्या राज्यान वता ती वचूं जायना. आनी ती वचूं जायना म्हणून आमी कितें करूं जाय हाजेर सगळें भाश्य जें आसा हें नाटकान दाखयल्लें आसा. आनी तुमकां दिसता की तुमी इतले अपेक्षा धरलेली हां. इतलो क्रावड येतलो अशें इतलें सक्सेस जातलें? अपेक्षा आमच्या आशिल्ली धरलेली आमी अपेक्षा भरपूर धरलेली. पूण आमकां अपेक्षा भायर लोकांनी आमकां सपोर्ट दिल्लो आसा. म्हणजे कारण लोकांक म्हादयचे विशयाचेर चडशें अशें ज्ञान म्हाका दिसता अशें भाशणांनी अशें मेळनाशिल्लें. हे नाटकांतल्यान भरपूर ज्ञान मेळिल्लें आसा. आनी लोक येवन आमकां सांगता की म्हादयची इतलें डिटेल आमी केन्नाच आयकूंक नाशिल्लें. तें नाटक पळोवन आमकां 2 वरांनी खूब कितें कळिल्लें आसा. आनी खरेंच म्हादय ही सामकी गरजेची. आनी आमचोय ताका हातभार आसा की म्हादय कशीच डायवर्ट जावपाक दिवं जायना म्हणून. ओके, आतां तुमी UK वचपाचे आसा, हय, कितें फिलींग आसा? खूब बरें दिसता. म्हणजे एक आयुश्यांतलें एक व्हडलें स्वप्न पुराय जाता. आनी हाजें श्रेय सगळें आमचे लेखिका सुचिता नार्वेकर कला चेतना संस्थेक वता. आनी बाकीचे आमचे सगळे जे कलाकार आसा तांकांय वता. कारण तांचे सगळ्या कलाकारांनी जीव ओतून हे नाटकान काम केल्लें आसा. तेन्ना सगळ्यांच्या सपोर्टान ही एक बरी संद आमकां मेळिल्ली आसा लंडन वचपाची. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. पप्पू मरे एक नंबरच्या फोटिंग मनीस तो नी सदांच फोटिंग उलयता काय खबर मम्मा कितें म्हणून तुका आयको नाका तिच्या मम्माच्या. मम्मा पिसावल्या काय चॉकलेट जाणा. हांव जाणार हांव गाड्यार गेलो की तुमी आशेन रावता. हांव तुमकां सगळ्यांनी हे फुट्या हांगा आनी हांव गाड्यार बेश्ट बसता. आनी काय हॅलो. मिनटा खातीर मोबाईल दिली म्हणून देव बरें करूं म्हणटा आनी सुरवात करता आमचें नाटक. ऑडियन्स आयल्या. हायकोर्टाचे जज हांगासर आसा, दोतोर हांगासर आसा. आमच्या जाणट्यांनी सकाळचे हे कार्य आमकां आमच्या वाट्याक दिला पळय ते करपाक जाय आनी आमची परंपरा मुखार व्हरपाक जाय. देवा परमेश्वरा बाबा, हरशीं आमी हिंदू जावं क्रिस्तांव आमच्या गोंयकारांच्या घरांनी एक देवारो आसता आनी त्या देवारान देव आसता. पूण
फक्त एक दिलगिरी व्यक्त करता 7:30 वरांचो टायम दिल्लो पूण आमकां स्टेजूच मेळ्ळी 7 वरांचेर. सो भितर एक 5 मिनटां तुमची घेता आनी कांय ऑडियन्स आमचे भायर आसा. सो ते येता म्हणसर तुमचे फक्त एक 5 मिनटां घेता आनी आमी आमच्या गांव जाला जाणटो ह्या नाटकाक पणजेच्या निमणे शोक आमी कांय खिणा भितर सुरू करता. रसिक प्रेक्षकांनो, फाटली 26 वर्सां उत्सवी आनी व्यावसायिक रंगमाचेर काम करतना आमी जनजागृतीची खूब नाटकां केली. तातूंत माध्यम प्रश्नाचेर फिरगी फटास फाटल्या वर्सा सरकारान आडिल्ले सरकाराचीच पॉलिसी आमी लोकां मेरेन पावोवपाक सोदताले ते काणी नव्या युगाची हे नाटक केले. आनी ह्या वर्सा गांव जाला जाणटो हे नाटक आमी घेवन आयल्या. आयज आमच्या मदीं आमी जे नाटकांतल्यान लोकांक सांगपाक सोदतात त्याच विशयाचेर विधानसभेन गोंयकाराचो आवाज म्हणून जे आवाज करता ते मुजरत आयज नाटका खातीर आयिल्ले आसा. फातोड्डेचे आमदार विजय बाब सरदेसाय, हांव ताका मुजरत आपयता कारण इतलेच खातीर ते आमदार म्हणूनय पूण पोटतिडकीन आमी जो विशय लोकां मेरेन पावोवपाक सोदता तोच विशय ते पोटतिडकीन विधानसभेन करता आनी म्हादे बद्दल उलयता. त्याच खातीर हांव विजय बाब सरदेसाय हांकां विनंती करता, तुमी नाटक पळोवपाक आयले, हांव तुमकां विनंती करता वेदिकेचेर येवचे आनी ह्या वेळार आमकां भोवमानीत करचे. 76वा प्रयोग आणि खरें म्हटल्यार ज्या ज्या जाग्यार ह्या नाटकाचे आमी कला अकादमीन शो केले तेन्ना तुमकां खबर आसा खूब विशय वाडलेलो आनी म्हाका आयचो थिएटर जो दिला तो एका कंडिशनाचेर दिला. खरें म्हटल्यार आयचें नाटक जातलें काय ना जातलें हें म्हाका खबर नाशिल्लें. आयज म्हाका एक शोकॉज नोटीस पावल्या पूण ताचें उत्तर हांवें पयर दिल्लें. ताचेर हांव कांयच उलयना त्या कंडिशनाचेर कारण कांय उलोवचो ना ह्या विशयाचेर. ते मागीर केन्ना तरी उलोवया. आयज उलोवपाचें आसा तें फक्त म्हादयचेर. तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. म्हादयचेर आमी ज्या पद्दतीन गोंयभर जागृती केली आनी त्याच खातीर तर कितल्याच्या फादरांनी चर्चीनी हे आमचे शो लायले आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हटल्यार गोंयचें पयलें नाटक लंडनाक वयता कारण गोंयचो विशय आसा आनी गोंयकारांचो विशय आसा. त्याच खातीर हांव विनंती करता अशा वेळार विजयबाब सरदेसाय मुद्दम हांगासर आयल्या. नाटक सुरू जावच्या पयलीं तुमच्या मनांतले उत्स्फूर्के तुमी आमचे मेरेन पावोवचे. बाब राजदीप नायक ह्या नाटकान आशिल्ले सगळे कलाकार, गांव जाला जाणटो आनी जमिल्ले म्हजे भावानो आनी भयणानो, राजदीपान सांगला की 76वा प्रयोग म्हणून, पूण तो निमणो प्रयोग पूण तो कंडिशनल प्रयोग. आतां कंडिशनल जेन्ना जाता हाजे पयलीं म्हाका दिसता खूब वस्तू कंडिशनल जाल्या. म्हादयचेर पसून आमी उलयता ते कंडिशनल उलयतात. असेंब्लीन उलयता जाल्यार तो मुखेलमंत्री आमकां सांगता प्रवाह म्हणून जाता म्हणून. प्रवाह म्हणटा ताणें गोंयांक कुसकूट पसून कॅर केलो ना. पयर जर त्यो मिनिट्स वाचल्यो जाल्यार ताणें सांगला की कर्नाटकाची हॉस्पिटॅलिटी बरी जाली म्हणून. गोंयचे कांयच आनी म्हादयचे डायव्हर्जनाचे एक इल्लें कुसकूट पसून उलोवंक ना आनी प्लस 1 कोटी कितले तरी लाख गोंयच्या सरकारान तांकां फारीक करपाचें अशें डिसिजन जाल्लें आहा. म्हणल्यार म्हादय ही गोंयची जिवनदायिनी, लायफ लायन ऑफ गोवा म्हणून जी आमी म्हणटात, ही आमच्या हातांतल्यान अशीच वता ती आमकां दिश्टी पडटा. आनी जे गांव उदकाक फाटीशेर जावन मरपाचे आहा हे गांवांनी कसलोच आवाज जायना. हे गांव अशे जाणटे जाल्ले आहात की ते रावले की तांकां टँकरांतल्यान उदक बाबा हाडून दितलो ओ मुखेलमंत्री हाडून दितलो. हे तांची तकली पसून इतली भ्रश्ट जाल्या की तांकां आपले नदयेचें उदक नाका, तांकां टँकरांतल्यान उदक हाडून पिल्ले आनी किडनी गेल्ल्यो कोताक येता. हे अशे लोक जाल्ले आहा. लोक पसून इतल्या लोकांक लाचार थंय केल्यात. पूण आमी एक ओपिनियन पोलाच्या दिसाक आमी मिटिंगूच थंय घेतिल्ली की सांखळे वचून जर मिटींग घेतली जाल्यार थंयचे लोक तरी जागृत जातले म्हणून. आतां तेन्नाच्यान अशें चलता तें अशें की सरकार फटाच्यो मारीत आसा, आमी तितलो बोवाळ मारता तो मारीत आहा. कोर्टान ती केस कशीच येना. कोर्टान केस येना. पयर पसून जे गेल्यात ती केस येवंक ना. खूब आदवोगाद वतात, कितली बिलां वाडत आहात पूण कोण फुडें सरना. उलोवपाक फुडें सरनात. सावथांतल्यान जर आमी नॉर्थान गेले ते म्हणटात तुमकां साश्टीकारांक कित्याक पडना म्हादयचें, हें एक जाल्लें आसा. पूण म्हाका दिसता बाब राजदीपान जो पुढाकार घेतला एक जनजागृती करपाक आमचे जिवनदायिनीचेर जी लायफ लायन त्याचे शिवाय आमी उदकाक फाटीशेर जावन मरतले ह्या इश्यूचेर जी जागृताय जावंक जाय गोंयांतूच न्ही गोंयचे भायरूय जावंक जाय ही म्हाका दिसता चड गरजेची.
एक क्रांतिकारी असो नाटककार राजदीपाक वळखूंक जाता, कित्याक हे रिस्क घेवन तो करता, सरकाराच्या विरोधान करता, पूण गोंयकारपण राखपा खातीर करता, गोंयची लायफ लायन राखपा खातीर करता. आनी हाचे खातीर म्हाका दिसता सगळ्यांनी ताका चड ताळयो मारून ताचें स्वागत करूंक जाय. असले मनीस आसल्यारूच आमचो जो समाज जो सुशेगाद जाला हो केन्ना तरी जागृत जातलो. हो जागृत जावन म्हादय उरतली काय ना हाची गॅरंटी ना, कित्याक जे न्यूजपेपरांनी सांगिल्लें आहा की हांवें वचून जे म्हज्या दोळ्यान पळयलां, म्हादयचें डायवर्जन कंप्लीट जाल्लें आहा. म्हळ्यार डायवर्जन हें जालां, ऑन द ग्रावंड जाल्लें आहा, पूण ते लोक गेल्यात तांकां तें दिश्टी पडूंक ना, ते थंय बरयनात. कर्नाटकाचे 30 जाण आयले जाल्यार गोंयचे 3 जाण वतात. हें सगळें आमकां आमी ते एसेंब्लीन एक्सपोज केल्लें आसा. पूण एक्सपोज एसेंब्लीन जालें, एसेंब्ली म्हणटी आतां गोंयकारांक कशी एक IPL शी जाल्ली आहा, मॅच कशी बरी पळयली आनी सुशेगाद लोक मागीर न्हिदूंक गेले. ताजे फुडें कितें जावप, ताजे फुडें जर जागृताय जावंक जाय आनी लोकांक जर उठूंक जाय जाल्यार म्हाका दिसता ओपिनियन पोला परस व्हडली कोंकणी एज्युटेशन जालें, ताजे परस व्हडलें एज्युटेशन म्हणटा तें म्हादय खातीर जावपाक जाय. कित्याक इट इज अबाउट द लायफ लायन ऑफ गोवा. आनी तें करपाक जो कोण फुडाकार घेता तो खरोच गोंयचो फक्त असो म्हळ्यार नाटककार आनी एक बरो समाजसेवकूच न्ही, पूण एक समाज सुदारक कसो जाता. आनी हें टायटल राजदीपाक वता. हांव ताका आनी ताजेर चड फुडें उलोवंक वचना. म्हाका दिसता तें कंडिशनाचे भायर पावतलो आनी ताका ओगीच तालाव पडटलो. तो तालाव आनी एक दीस केन्नाय पळोवया, तो इशू आनी केन्नाय आमी उलोवया. हे जाग्यार हांवूय बी पयलेचदां पावलां, उरिल्लें खूब उलयल्लें आहा, पूण तें आनी केन्ना दवरुया. हें नाटक जावन तुमचे भितर तुमी सोयऱ्यांक, तुमच्या शेजाऱ्यांक हें अवेरनेस क्रिएट करपा खातीर तुमी तुमचो फुडाकार घेवंक जाय. तुमी गोंया भायर जो तो आतां वचपाचो आहा, नाटक गोंयचे भायर केन्ना गेल्लें हांवें आयकूंक ना. गोंयांत भायर नाटक कसलें व्हरता तें नाटक कोण लग्न जाता आनी मोग करता तें नाटक न्ही. हें नाटक एक मायग्रेशन जाता, एक जी मेंटॅलिटी गोंयकाराची जाल्ली आहा की गांव सोडटात आमी आनी शहरान येतात कामा खातीर, आनी शहरान येवन आमी सिटी ड्वेलर जातात. आनी शहरांतल्यान क्रांती केन्नाच जायना, गांवांतल्यानूच क्रांती जाता. पूण गांव आमी विसरतात. आमी फक्त चवथीक वता तितलोच गांव उरता आमचो. तो गांव जर उरलो जाल्यार हो गांव उरचो ना आनी गोंय उरचें ना. हें म्हाका दिसता ताजें मूळ जे नाटकाचो जो मोटो आहा तो हो मोटो हो आमी विसरूंक जायना. आनी आमी गोंयकार म्हणून आमच्यान जें कितें करूं येता तें आमी करूंक जाय. राजदीप करता ताका सपोर्ट करूंक जाय. आनी हांव जाल्यार ताजे बरोबर सदांच आहा. हें इतलेंच सांगता. म्हजी 2 उतरां आयकली म्हणून देव बरें करूं.